हो, आमची गावकारांची जागा आमची होती. गावकार पहिले आमचे होते ना. आमचं पूर्वज त्या जाग्यात होते. शेवटी आम्ही आता ती मागणी घातली. सगळं आमचा पयलीं मंत्र्याकडेच घातली. या जाती मशन काटा आमकां दिलो. मसूरचेक जागा दिली. मोपाक आमी मसूरची होती आमची मोपाच्या गांवांत. थंयसून आमकां हय हाडले. आमी मागलो तसो दिला. तेव्हा आता फुडलें हे हेंच्यांनी हे घेतलेलें आसा आमचें आनी आमकां मेळ्ळेलो आसा. तो आतां फुडलें तांकां सांगलेलें आसा तेंचे. ते आमी हांकां सांगलें कामाक घातलें. तेव्हा ह्यांच्यांनी BJP सरकाराची हे मारली. तेव्हा आमकां हो सपोर्ट केल्लो आसा आनी आमकां पयशांची घरांका सबंद हे केल्लें आसा. आनी आमी थोड्यांनी ते हाडलेलो आसा. जास्ती एकदांच हाडलेलो आसा. मी जाल्यार एकदांच हाडले बाकी हाडूंक ना. अरे पण कोणीच आमकां काय सपोर्ट करूंक नसलो. हो आत हे साहेब इले आणि आमकां सगळे वाटेन सपोर्ट केल्लो आसा. आमच्या नदार घातलेली आसा. जायते वाटेर आमकां आडांक ना दिवंक. कोणाक साब नोकरी हयसर कोणाकच नसली ती नोकरी दिली आणि अजून पर्यंत काय ना हेंच्यांनी आमच्यावर लक्ष घातलेलो आसा. मुद्दम येवन आमचे काय हे घरां लिकेज जातात ह्या जातात 2-3 वर्सात सगळी घरां काय ना लिकेज जावन ह्या जाल्लो आसा. पण यंदा काय ना हेंच्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा आमकां. तसोच ह्याच्या फुडें आमी तांकां सपोर्ट जाता जाय तितको करतलो. तुमकां नमस्कार. आयज हांव कासरवांडे आसा आनी जे आयज आमच्या धनगर समाज जेन्ना जे एअरपोर्टाच्या टायमार जेंकां ते एअरपोर्टार आसलेले तेंकां आयज हांगासर शिफ्ट केल्ले आसा आनी तेंकां 14 ही घरां हांगासर बांदून दिल्ली आसा. आनी त्या टायमार ही घरां बांदून दिल्ली त्या टायमार म्हाका दिसता खुबशे प्रॉब्लम जाल्ले. त्या टायमार खुबशे इश्यू क्रिएट जाल्ले हांगासर. कित्याक जी घरां आहा तेंकां बांदून दिल्ली ती लिकेज जाताली. आयज खूब वर्सां जालीं आयज तेंची घरां लिकेज जाता आनी जे पासून हांव येयल्लो तेन्ना हांगासर येवन तेंची हालत पळयल्ली हांवें. त्या टायमार हांवें तेंकां हें दिल्लें प्रॉमीस केल्लें जी पळय तुमची घरां आहा तितल्या घरांक हांव पत्री घालून तुमकां गोवोरमेंटा तर्फे तुमकां दितलो म्हणून. कित्याक त्या टायमार तेंकां जे पळय तेंचे हें आसलें ते फुलफील करूंक नासलें तेंकां. आयज म्हाका दिसता जे आयज हांवें तेंचें काम करून दिल्ल्या जे गोवोरमेंट तर्फे जे आयज आमचो BJP सरकार आमचो बऱ्यान बरें काम करता. म्हणटल्यार आयज आमचो प्रमोद सावंत सर हो खूब बरें काम करता. आयज तेज्या कडेन हांवें हे सगळी घराणी तेज्या कडेन मांडली आनी आयज तेंकां खऱ्यांनीच बऱ्यान बरो आयज तेणी सपोर्ट दिल्लो आसा. ज्यो आयज ही 14 घरां आहा 14 घरांक तेणी आयज सगल्यांक 5-5 लाख हे गोवोरमेंट तर्फे तेंकां दिल्ले आसा सगळ्या 14 घरांक. तशेंच आयज ते मागीर हांवें तेजे कडेन परत आनी एकदां हें करून घेतलें कित्याक आमी तेंकां ते पत्रे घालून दिवया. जे तेका पयलीं सपोर्ट जावंक नासलो तेंकां आतां आयज सपोर्ट आमी दिल्लो आहा पयशांनी केल्लो आहा. तेका लागून आमी तेंकां जी पत्री आहा ती घराचेर वयर ते आयज ना म्हटल्यार 1 कोटीचो तो एस्टिमेट आहा तो आयज तेंकां आमी दिल्ल्या 14 घरांक तेंकां आयज पत्री घालून दिवं. आयज तेका लागून हांगासर आयज आमी तेजो फावंडेशन स्टोन आयज पडलेलो आसा आनी आयज म्हाका खूब उमेद दिसता. ahल्या बारीक समाजाक आनी बारीक लोकांक काम करता तेन्ना खूब उमेद दिसता कित्याक आनीक काम करचें अशें म्हणून. बारीक लोक खंय तरी वयर सरोंक जाय. तेका लागून म्हाजो असोच काम आसता जे आयज इतलीं वर्सां हांव काम करता पळय ते बारीक खंय समाज आनी बारीक लोक खंयसर गरजेक आहा तेंकां हांव चड पयलो पावोन म्हाका दिसता. तेका लागून आयज हांवें तेंचें काम केल्लें आसा. तेंच्यांनी बरें हॅप्पी रावचें. जे पळय आयज तेंकां गोवोरमेंटान जे आयज इतलो सपोर्ट दिल्लो आहा तसोच तेंच्यांनी गोवोरमेंटा वांगडा रावचें म्हाका दिसता. आनी जे आयज म्हाका दिसता हांगासर हांवें गोवोरमेंटाचे 2 नोकऱ्योय दिल्ल्यो आसा. हेज्या पयलीं हेंचेर केन्नाच कोणाचें लक्षय नासलेलें. आयज हेंचेर आमी जे BJP सरकार बऱ्यान बरें काम करतात ते हेच म्हणटात तेका काम म्हणटात. तेका लागून हांव तुमकां सगल्यांक सांगूंक सोदतां जे आयज BJP सरकार हांगासर आमच्या पेडण्यान आहा ते तुमी सरकारा वांगडा रावचें आनी हेज्या फुडें बी कितें हें आहा तें तुमी आमकां सपोर्ट तुमचो सदांच दिवचो. इतलें सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. देव बरें करूं.